भौमुगळाचोर पदवेदारा देवा तूं आदी आसलो आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता सकाळीं जावन तुवें मिंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर सम्या ही सुवार्ता पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं प्रगट करनासाय आनी आमी दिसान दीस जिवीत आनी शांती जोडूंक तूं आमकां कृपा दिवन आसाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता वय पवित्र आत्मो कोण आपणायतली आपणाक खाल जाल्ल्यांक तो तुवें बसयलाय ते पवित्र आत्म्याचें येणें आनी आयल्या उपरांत तें जिवीत कशें आमी जियेता तुज्या आत्म्या मुखांतर तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलयलाय आमची मनां नवीं केला ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत तुका आयकोंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकोंक आयल्यान सोम्या ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिता न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान ही सुवार्ता आमी प्रगट करूंक आनी तुवें बसयल्ली ती शांती आनी जिवीत आमी आमचें करून घेवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता त्यास तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त ते भोवमुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यानो आत्म्याच्या अपेक्षेचो फळ जिवीत आनी शांती सोम्याचें उतर आयकून ताच्या उतरां मुखांतर बसयल्लें तें जिवीत आनी शांती आपणावंक आयिल्ल्या भोवमुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यानो ह्या संवसारांत 4 प्रकाराचे मनीस जल्मातात जियेतात आनी अंतरतात कितल्या प्रकाराचे 4 प्रकाराचे आतां पयलो प्रकार जावन आसा थोडे काळोखांत जल्मातात आनी काळोखांतच ते अंतरतात म्हळ्यार थोडे जल्माल्ले घर सामाना कुटाम सामाना आवय बापाय सामाना तांकां देव भिरांत ना देवाची जाणवाय ना भावार्थ ना सत ना विवेक ना बऱ्याची समजणी ना त्या आवय बापायक ना कुटुंबाक ना त्या मनशांक ना देखून जल्माल्या त्या भुरग्यांक मेळना काळोखांतच जियेतात आनी त्या काळोखांतच ती अंतरतात पूण असल्यांक देवाचें बोगसाणें आसा असल्यांक देवाचें बोगसाणें आसा आनी एक टायपाची कोणगी म्हटल्यार उजवाडांत जियेतात पूण काळोखांत तांचें जिवन काबार जाता कशें जियेतात ती उजवाडांत जल्मातात काळोखांत वचून अंतरतात आतां ही कोणगी म्हळ्यार ती बऱ्या कुटुंबांत जल्माल्यांत आवय बापाय बरीं आसात देव भिरांत दिला मागणें गी मीस गी रजर गी देवाची उतर गी देवाची वळख गी सगळें दिलां हर एक रितीन बरें आसा पूण व्हड जाल्या उपरांत प्रायेक पावल्या उपरांत आपल्याच बुदीन जिवन संवसाराच्या वायटाक संपडोवन बरें आसलें जिवीत आनी मागीर कितें केलें उजवाडांत आसलें पूण उपरांत कितें जालें काळोखांत गेलीं काळोखांत अंतरलीं आनी असल्यांक देवाचें बोगसाणें मेळोवंक भोव कश्ट आनी थोडीं आसात काळोखांत जल्मालीं पूण उजवाडांत वचून तीं अंतरलीं ताका दाखलो जावन आसा हांव ह्या म्हज्या सांगता तुमी जायत्यांक आसूंक पुरो जल्माल्लें घर सामाना कुटाम सारकें ना आवय बापाय सारकें ना ते पियोनाचें कुटाम देव भिरांत ना मागणें ना रजार ना काळोखांत जल्माल्या पूण मुखार वेताना देवाच्या दयेन एक देवाचो मनीस मेळ्ळो देवाचो लोक मेळ्ळो भावार्थी लोक मेळ्ळो ह्या आत्मीक बापाय मेळ्ळो तांणी देवाचें उतर दिलें काळोखांत उजवाडाक हाडलें आनी बरें जिवीत आमकां फावो जालें तातूंत आमी आसा आनी तुमी जायतीं आसात जल्माल्यांत जावंक पुरो काळोखांत पूण आतां आमी खंय आसा उजवाडांत आनी थोडीं आसात तांचो जल्मय जाता उजवाडांत आनी ती निमाणें अंतरता ती उजवाडांतच ती भागी जायते उणें ती मेळटात चड आसचे नात मोगाळ भावा भयण्यानो आमी सकाळीं जावन देवाचें उतर आयकून आसा आनी प्रत्येक जावन पवित्र आत्म्या विशयांत आमी आयकून आसा वय मू पवित्र आत्मो येतेर एका मनशाची जिणी कशी जातेली कशी नवी जाता बदलाता पाद्र्या बानी वडोल आमकां सांगलें तुका बदलूंक शकतलो एकलो आसा म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां बदलूंक शकतलो एकलो आसा कोण तो कोण नाही पवित्र आत्मा म्हणून ना तुका बदलूंक शकचें तुवें मात्र म्हाका बदलूंक शकचें हांवें मात्र हें उतर आयकून मन बदलितना हांवें मात्र म्हाका सारकें करून घेवया
तुवें मात्र तुका सारकें घेवन घेवेत वय मू. आतां आमी सगळीं चुकोवन पडली वय मू. तुवें 4 चुकी केल्याय, हांवें 4 चुकी केल्यात. कित्याक म्हळ्यार तूंय मनीस, हांवूय मनीस. तूंय कांय देव न्हय, आमी कांय देव न्हय. आमी सगळीं चुकोवन पडलींच. पूण कोण चुकी वळखून मन बदलिता, त्या आत्म्याक स्विकार करता पळय, तो कितें जाता? तो नवो जाता, तो बरो जाता. मात्र न्हय तें पवित्र आत्म्या मुखांतर बरो जाल्लो मनीस आसा पळय, ताज्या उपरांत कुटामय बरें जाता, सभाय बरी जाता, गांवय बरें जाता, देशय बरें जाता वय मू. तो खंय गेल्यार कितें करता मागीर? बरेंच करता. आमी लोट्यांत उदक दवरता वय मू, फ्रिज्जांत स्टिलाच्या लोट्यांत उदक काडून फ्रिज्जांत दवरलें म्हण चिंता. तें मस्त थंड जाल्या उपरांत आमी भायर काडलें, मस्त थंड जालें. भायर काडल्या उपरांत ताच्या फाटल्यान तुमी पळयलें ग्लासाच्या शेड लागून थेंबे देंवून आसतात उदकाचे. पळय, एक पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस, शांत स्वभावाचो मनीस, जिवीत जोडलेलो मनीस त्या उदकाच्या लोट्या बरी जावन आसा. ताजे थंय भरिल्ली ती शांत समाधान आसा पळय. भायलें परिसर वरें कितें करता? भिजयता. भायलें परिसर वरें तें नवें करता. भायलें परिसर वरें सारकें करता. एका पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस ह्या सेवक आमकां मेळ्ळा तर आमी ते भागच म्हणाचे मोगाळ भावा भयण्यान. तो मात्र न्हय, ताजे मुखांतर भायलें परिसर कितें जाता? नितळ जाता आनी बरें जाता. आतां आमी आसा संवसारांत, ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा की ना? सुमार 800 मिलियन लोक आसा. हर एका लोकाच्या मनांत कितें आसा? चिंताप कितें आसा? म्हाका स्वस्थ जीवन जायचें, सुखी जीवन जायचें, सुपोळ जीवन जायचें, समृद्ध जीवन जायचें म्हण सगळ्यांच्या मनांत आसा की ना? आसा मू. तुमचें आसा की? म्हजेंय आसा. संवसार आमकां दिता की हें जीवन? स्वस्थ जीवन, समृद्ध जीवन, सुखी जीवन, सुपोळ जीवन संवसार तुका आनी म्हाका दिता की? कोण दिता? देवाचें उतर आयकून सत मानून ह्या पवित्र आत्म्याचें येणें तुजें तें म्हजें तें जाता जाल्यार मात्र हें जीवन तुका आनी म्हाका देवान बसयलां न्हय संवसारान. कॅलेंडर आसा की तुमच्या घरांत? आसा मू कॅलेंडर? कॅलेंडर पळया, कॅलेंडराक सकत आसा. दीस बदलिता, हप्ते बदलिता, म्हयनेय बदलिता वय मू. पूण निमाणें वर्स येता, वर्साक बदलूंक कॅलेंडराक जाता की? वर्स खुद्द कोणाक बदलिता? कॅलेंडराक बदलिता. पवित्र आत्मो तसो जावन आसा. तो तुजें तें म्हजें तें ताजें येणें जायत जाल्यार आमी ताका बदलूंक जायना, तो आमकां कशें वर्स कॅलेंडराक बदलिता पळया, त्या प्रमाणे मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण आमी कितें, आमचें प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी जियेतना हें देवाचें उतर आमी गंभीर रितीन घेना. पळया, कितले गंभीर शिकवणे तुमच्या मोबायलांत येवन दीत, कितले गंभीर मॅसेज्यो तुमच्या मोबायलांत येवन दीत, तुमी ते गंभीर घेयनात. तुमी मोबायलांत गंभीर घेवची एकच विशय, बॅटरी लो जाला म्हणलेले मॅसेज आयल्यार ती मात्र तुमी कितें करतात? बारी गंभीर घेतात. ताज्या मदें कितले शिकवण्यो मॅसेज येवन दीत, कोणी गंभीर घेयनात मोगाळ भावा भयण्यान. आतां तुमीच तुमचोच दाखलो दिता हांव. आतां 8 तावन 4 वरां तुमी बसल्यात वय मू. आतां तुमी म्हणून न्ही, सगळ्या संवसारांत ह्या रेतीर मंदिरांत इगर्जेंत इतलो लोक वेता की वचना? वेता. तो वेळ पर्यंत आसा. आतां पळया तुमी, वो वेळ काबार जाताच इतल्या फास्ट तुमी मोबायला लागीं धांवतेल्यात. अशें की हे 8 वरांच्या मागण्या जेजून स्विकार केल्ली OTP येता पळय, कितें येता? हे 8 वरांच्या मागण्या म्हणजे स्विकार केल्ली OTP येता की येना की म्हण तें पळोवंक तुमी तितलें फास्ट तुमी मोबायला लागीं धांवतात. आज मोगाळ भावा भयण्यान ओडोली पाद्र्याबान सांगलें, आमी संवसारांत वेताना हें उतर आमचें तें जिवीत जायना, शांती जायना. हांगा हें उतर आमकां जिवीत आसा, शांती आसा. आनी 3 दीस तावन पाद्र्याब आनी पाद्र्याबा सांगता असले देवाचे सेवक हें उतर उगडास करूनच आसा, सांगूनच आसा. तुमी आजी आयकले वय मू. एक मनशाक पवित्र आत्मो, देवाचो आत्मो चलयता जाल्यार शिकवण आयकतना मात्र ताज्यो चुकी गमनाक येवच्यो न्हय. हर एका जाग्यार, हर एका सुवातेर, रात या दीस तो खंय आसल्यार ताजी चुकी कित्याक तो गमनाक हाडटा. जर आमकां तशें जायना जाल्यार आमकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयना म्हणचें एक घुर्त तुज्या कुडींतच आसा. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें, तुकाच तूं चिंतून पळय, तुजो जीव तुका चलयता की, तुजी कूड तुका चलयता की, तुजो आत्मो तुका चलयता की म्हण चिंतून पळय. कोण तुका आनी म्हाका चलयता की म्हणून आमी चिंतून पळयची. 3 दीस तुमी देवाचे उतर आयकून आसा, तुमकांच कळीत जातलें कोण म्हाका चलोवन आसा, कोणाच्या नियंत्रणाचेर हांव आसा.
म्हजी कूड म्हाका चलयता गी, म्हजो आत्मा म्हाका चलयता गी, ह्या म्हजो प्राण म्हाका चलयता गी. पाद्र्याबानी वडोल सांगलें, बाबा रिक्सानान आमकां खाण दिलें तें उतार वयमू. आत्मो चलयता जाल्यार एक मनीस रक्ता मासाच्या अधीन. आत्मा म्हणल्यार कोण? देव. आत्मा म्हणल्यार कोण? जेजू. आत्मा म्हणल्यार कोण? पवित्र आत्मा. देवाक तूं आयकताय, देवाची वाट तूं स्विकार करताय. देव कितें सांगता त्या प्रमाणे चलयतना तुका खंयचेय नियम लागू. आत्मा म्हणल्यार देव. पाद्र्याबान आमकां काण दिलें, सोमी म्हणल्यार आत्मो. तो आत्मो तुका म्हाका चलयता. त्या आत्म्याक आमी स्वाधीन जाल्या, त्या आत्म्याच्या अधीन आमी जाल्या, आत्म्याचे गुलाम आमी जाल्या जाल्यार आमकां कितेंच नियम, खंयचेच वायट बांदिना, खंयचेच पाताक बांदिना. मोगाळ बाबा भयणानो, देखून तुमी कितें विंचून काडटात, हांव कितें विंचून काडटां, हांगा शिकोवण आमी आयकता वय, आमी कितें विंचून काडटा ताजेर आमचें जिवीत आनी शांती आसा. धाकल्याक एक फावटी एका टिचरीन एका भुरग्याक आपयलें क्लासींतल्या, आनी भुरग्याक एक सवाल घालें, खंय तुज्या एका क्वेश्चन पयशे दवरता आनी एका क्वेश्चन अक्कल दवरिता, तूं कितें विंचून काडटाय रे म्हणून. एका क्वेश्चन पयशे आनी एका क्वेश्चन अक्कल दवरिता. जाणवाय या समजूणी गिन्यान पुरा जालें. चेरक्यान म्हळें खंय, टिचर हांव पयशे विंचून काडटा म्हणलें खंय. ते दाडा वयगी टिचरीनच म्हणलें खंय, म्हाका कोणें हें सवाल घाल्लें जाल्यार हांव खंडीत अक्कल विंचून काडटा आसतली म्हणलें खंय टिचरीन. ते दाडा भुरग्यान म्हळें खंय, टिचर कोणा लागीं कितें उणें आसा पळय तेंच्यांनी विंचून काडचें. म्हजे लागीं पयशे उणें आसले, हांवें कितें विंचून काडलें. तुज्या लागीं अक्कल उणें आसा, देखून तूं कितें विंचून काडताय. आतां तुमी आसतात कितें, आमी पुरो बुद्दवंत म्हणून आमचे लागीं कितें उणें आसा. गिन्यानाच्या अभावा वरवीं म्हजी भुरगीं नासाच्या वाटेर आसा म्हणटा सरेस्पोर. आनी आज तुका आनी म्हाका इतल्या व्हडा संख्येन लोकांक आमकां तुका हाडलां तें गिन्यान आत्म्याचें दिवंक, गिन्यान सोम्यांचें दिवंक आनी गिन्यान सरेस्पराचें दिवंक तुका आनी म्हाका आज ताणें हांगासर हाडलां. बेश्टें हाडूं ना, कुंगडा मासाचें जेवण जेवंक हाडूं ना, बिरयानी जेवंक हाडूं ना, पुलाव बरो आहलो मू त्या खातीर हाडिल्लें न्हय, तें आयिल्ल्या खातीर एक दिल्लें सोम्यान ताज्या सेवका मुखांत तांचें उदार मन देवाक अर्गा. देखून मनीस आज कितें करता म्हण ताका कळीत आसा गी. मनशान आज कितें करीत म्हणजे संवसारांत ताका कळीत आसा गी. मनीस सगळें विसराला मोगाळ बाबा भयणानो. हांगा थोडो वेळ बसता वरेक आमची मनां हांगा आसात, आमची काळजां अंतस्करणां हांगा आसात. भायर गेल्या उपरांत भायलें वातावरण सारकें ना. हांवें गेल्या त्या हप्त्यांत एक न्यूज, एका भयणीन म्हाका तें न्यूज फॉरवर्ड केलें. हांवें तें न्यूज वाचलें. पाश्चात्य देशांत, अमेरिकांत एक हॉलिवूडाची हिरोईन, फिल्माची एक्टर, ती न्हाली खंय, नाल्लें उदक आसा पळय तें उदक टब्बांतलें जमो करून तिणें सोप केला खंय, साबू केला खंय, त्या उदकांतले साबू केलात. युरोपांतले पुरा दादले त्या साबा खातीर कितें आंगार पडून आसात कित्याक लाखां लाखांनी ते मोल, कितले लाख जाल्यार ते पयशे दिवन तो साबू घेवंक ते दादले तयार जाल्यात खंय. आतां हांगाय थोडे दादले आसात, तुमी खंयच्याक तयार जाल्यात. आज मोगाळ भावा भयणीनो, संवसारान आमचे मुखार जायतें दवरलां, मात्र न्हय तुका कितें जाय कितें विंचून काडची ती समजणी दिला की दिवना, तें गिन्यान दिलां की दिवना, सगळें दिलां. आनी आज सकाळीं जावन आमी उतर आयकून आसा वय मू. पयलें बाबा रिक्साना मुखार देव आमचे लागीं उलयलो वय मू. पवित्र आत्मो मेळटा कोणाक. हांगा रेतीर 400 लोक आसा, ह्या सगळ्या लोकांक ताणें पवित्र आत्मो बसोवंक ना म्हण त्या भावान म्हणलें. कोणाक मेळटा पवित्र आत्मो? आपणाक खाल जातेल्यांक, सोम्यांक खालते जातेल्यांक. हें उतर मानून घेवन त्या उतरा प्रमाणे जियेता म्हूण तूं सोम्यांक सांगताय जाल्यार तो आत्मो येदोळच तुजेर तो भरोवन जालो. तांचे खातीर तो खालत्यांक तो बसयला. ह्या पवित्र बायबलांतली हर एक आशिर्वादां, बेसांवां, बसवण्यो खालत्यांक ताणें बसयल्यात न्हय, खालतेपण होगडयल्ल्यांक. हर एक आशिर्वादां, बसवण्यो, बेसांवां ती खालत्यांक ताणें बसयलात मोगाळ भावा भयणानो. न्हय गरव्यांक, अहंकार्यांक. हें उतर आयकून हांवें कालय सांगलें, खालतेपणाची शिकवण आयकल्ल्या वरवीं आमी खालतीं जायना. तें उतर आयकून आमी कितें देवाक मानवान नातलें, मेसवान नातलें, आत्म्याक संबंद पडनातल्यो संगती भायर घालता पळया, त्या दाडा आमी निजायकी सोम्या बरी खालती जाता. आनी तें उतर आमकां खालतें करता. आनी उपरांत फादर जेरीन ताणी आमकां वचपाचो नियाळ दिलो वय मू. कसो दिलो? पवित्र आत्म्याचें येणें तुजें तें म्हजें तें कशें जाता, केदाळा जाता, कशें पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमी जियेता.
एक मनीस पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन जियेता जाल्यार ताच्या पातकांतले तो देव ताका उठयता आनी मेल्या उपरांत फोंडांतले तो ताका उठयता म्हणलें. आयकलें मुतार? एक तर तुज्या आनी म्हज्या पातकांतलें देव उठयतलो, दुसरें तें मरण आसा पळय कुडीचें त्या मरणांतलें उठून आत्म्याचें जिवीत आनी सस्ताची शांती तो तुका आनी म्हाका दितलो. हें तुका आनी म्हाका सगळ्यांक बसयलां, म्हाका एकल्याक मात्र न्हय, फादर जेरीक मात न्हय, ह्या सेवकांक मात न्हय, हांगा आयिल्ल्या हर एका देवाच्या भुरग्यांक ताणें आमकां हें बसयलां. हें जिवीत खाली आयकोवचें न्हय. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही, लिसनींग दुसरें, हियरींग दुसरें म्हणून वय मू. बरें सांगलें पाद्र्याबान. आयकतेलीं आसात पूण चीत दिवन आयकतेलीं आसात. चीत दिताना कितें तें सारांश आसा पळय, तें कोणाचें जाता? तें आमचें जाता, जिवीत आमचें जाता. बायबल सगळ्यांच्या हातांत आसा गी. कित्याक हाडला तुमी बायबल? माथ्या दाळो दवरूंक गी न्हय मू. सगळीं बायबल उक्तें करा. हांव कितें सांगता पळय त्या बायबलांत आसा गी पळया, नाजाल्यार म्हाकाय सांगा. ब्रदर खंय हांव सांगतात गी म्हणून पळया. कित्याक हांवें सांगतना तुमकां आयकतलें, तुमी दोळ्यांनी पळोवन वाचतना तुमकां खचित जातलें वो ब्रदर न्हय स्वामी उलयता म्हणून. वो ब्रदर उलयना, आत्मा उलयता, देव उलयता. कित्याक तें पवित्र बायबलांत आसा म्हूण तुमकां खचित जातलें मोगाळ भावा भयण्यानो. आतां आमी आयकोंक वयचें कितें गी म्हणल्यार पवित्र आत्मा कोण गी म्हणून. पवित्र आत्मा कोण? सकाळीं आमी ताजी कामां आयकलें, येणें आयकलें, जिणी आयकली, जिवीत आयकलें. पवित्र आत्मा कोण गी म्हणून कित्याक म्हळ्यार तुमी कोण हांगा ब्रेस्तारा दिसा आयिल्लीं, फादर जेरीन तांच्या शिकवणेंत सांगलां. पवित्र आत्मा एक सकत न्हय, पवित्र आत्मा एक व्यक्ती म्हणून. पवित्र आत्मा एक शक्ति नहीं है, पवित्र आत्मा एक व्यक्ति है. व्यक्ति बोला तो इंसान नहीं, व्यक्तित्व आसुल्लो. समजा मग व्यक्तित्व म्हणल्यार इमोशन्स आसा, विल आसा, मन आसा, इच्छा आसा, आशा आसा, डिझायर आसा, हें पूर आसा. आतां पळया, इलेक्ट्रिसिटी आसा वय मू, ती एक सकत. वारें आसा, ती एक सकत. तांचे लागीं संबंध दवरूंक जाताय. वाऱ्या लागीं संबंध दवरूंक जाताय, इलेक्ट्रिसिटी लागीं संबंध दवरूंक जाताय. काल आयिल्ले आनी तुमी आयकलां ब्रदर विक्रमान इलेक्ट्रिसिटी लागीं संबंध दवरून कितें जाल्लो म्हणून. वय मू इल्लेशी इश्टाघात करून कितें केलें, हात घालो खंय. कसो हात काडलो? रप्पा काडलो खंय, रप्पा. आनी ताणें सांगलें आज वरें कोण्णे सांगूना, कालूच सांगलें. जायत्या मिस्टेरांकी कितें आसात, धांपून आसात. पूण हांगा पुरा उक्ते जातात. सो मी एक्की बाकी सोडिना हांगा. कित्याक म्हळ्यार फादर जिर्नाच्या पयलें सांगलां खंयच्या पात्रार उबे आसात हांगा. हांवच सत वाट आनी जिवीत म्हणलेल्या पात्राचेर उबो आसतना एक एकच कितें जाता, उक्तें जावनच वयता. आनी देवाची सुवार्ता केल्यार गुपीत दवरूंक नजो म्हण देवानच सांगलां. ती कितें जायची, उक्ती जायची म्हण मोगाळ भावा भयण्यानो. वारें एक सकत, तेज्या लागीं संबंध दवरूंक जायना. इलेक्ट्रिसिटी एक सकत, तिच्या लागीं संबंध दवरूंक जायना. तर ह्या विशयाक आमी मागीर येवया. पयलीं आमी तुमकां एक सवाल हांव विचारता. आमी सुपळ, आमकां सुपळ कोण करता सांगा पळया. कोण आमकां सुपळ करता? पळयतात आमकां सुपळ करिना. जेजूय आमकां सुपळ करिना, देवी आमकां सुपळ करिना. कोण आमकां सुपळ करता आमी आयकोवया. जोशुआचो बूक वचवर 1:8 ओळ वाचा. आमकां सुपळ करचें कोणें आनी केदळ आमी सुपळ जाता पळया. धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक, धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर, सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. तांतू बरयलां तें, तांतू बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर, सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलो. आतां म्हाका सांग, जेजू सुपळ करता गी, पवित्र आत्मा करता गी, देव करता गी, तुवें सुपळ जावचें कितें आसा पळय वस्त ती तुज्या हातांत आसा. देखून ती माथ्या तळा दोर न्हिदा नाका आनी ताजे वयर बसून मोठवी म्हणून वयर बसनाका म्हणचे हांवें. हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां तूं मागणें करतना देवा लागीं उलयताय, पूण तूं ध्यान करतना देव तुज्या लागीं उलयता. आमी खालती जाता हें उतर उक्तें करतना, कित्याक पळयतात मग खालतो. तुमी इगर्जी गेल्यात मग, जायत्या इगर्जांनी तुमी खंयसरी वसा, मोरयेमायची इमाज आसा, सांत भक्तांची इमाज आसा वय मू, ती आशिर्वाद दिवन आसा, ती हात जोडून आसात. खंयसरी पळया मोरी माय आनी सांत भक्त हात जोडून आसात, हात उक्ते करना आनी आशिर्वाद दिवन सोमी मात्र एकलो आसचो. आनी ताज्या मुखार सगळीं कितें कालतावन आमी आयकूनच आसा, मोरी आनी धर्मदूत आनी शीस एका मनान सांगाता मेळून ती कितें करतलीं, मागणें करतलीं.
आनी एका मनान मागचें म्हळ्यार कितें म्हणून आयकलें म्हूण सकाळीं सगळ्यांची सांगाता म्हणून गरज एकच. कसली ती गरज? तो मागताना आमी घेतले. रिक्सान भावान आमकां बरे बरे दाखले दिले. आज कित्याक कितलीं वर्सां जावन आयकोन आमी कित्याक कितें जोड घेवन आपणून गे म्हणून. पवित्र आत्मा हट जर तुवें मागताना आमकां देव दिता की दिना? दिता. आज पळया, मनशाचीं स्वप्नां व्हडलीं जाल्यात पूण आत्मो ताजो रिणार पडला. दीस गेल्ल्या बरें आमच्या लॅपटॉपाची मोबायलाची स्क्रिनां व्हडलीं जावन आसात पूण आमची मनां ल्हान जावन येते आसात. मनशाची जीण एकच पटी म्हणटात. न्हय, हर एक दीस तुका आनी म्हाका जिणी आसा. मरण मात्र एकच पटी. तें मरण आत्म्याक वळखल्यार देवाक खाल जाल्यार तें मरण येना, कुडीक मात्र आसतलें. देव तुज्यान म्हणजे पत्का बोगसून उठयता म्हण आयकलें आयकोना? आयकलें आमी. देखून मोगाळ भावा भयणी पळया, देव बक्षिता पूण पाताक आमकां बक्षिना. देव बक्षिता की बक्षिना? जेजून जुदासाक बक्षिल्लें पूण जुदासा पातकान बक्षुना. त्या पातकाच्या इरारान तेणें वचून कितें केलें? सरस्परा देवान दाविद्रायाक बक्षिल्लें पूण पातकान दाविद्रायाक बक्षुना. त्या पातका खातीर ताच्या सगळ्या कुटुंबाचेर शिक्षा बेजाशी केली. ताच्या सगळ्या परजेन शिक्षा भोगली. देव बक्षिता पूण पाताक बक्षाना. पाताक येदळा बक्षाता जाणान गी हें उतार वाचून नियाळन ध्यान करन दुकान गळोवन काळी जर सरस्परा सवय मेळयताना हें देवा लागीं तुज्या म्हजो संबंध कितें जाता मागीर घट जाता. हिंदींत एक बरें उतारा, जिस जीवन में सच नहीं वहाँ पवित्र आत्मा काम नहीं करता. तुज्यान म्हणजे जिणेंत जर सत ना थंय देवाचो आत्मा काम करिना. मेळ्ळें अशुद्धपण आसा थंय देवाचो आत्मा रावना. कपटपण आसा थंय आत्मा काम करिना. हें देवाचें उतर वाचताय, आयकताय, दीस आनी रात ताजें ध्यान करताय. वेळ मेळयल्या तक्षण त्या उतरांत तूं एक जाताय. खंय आसा आशिर्वाद? तुजें तें. आमकां सुपळ करचें कोणें? म्हाका हांवेंच सुपळ करचें. दिलां देवान. आस्त बोदीक ग्रेस्त काय महिमेची संपत्ती तुज्या म्हज्या हातांत दिला. आनी हांगा फादर जेरी फ्री वांटून आसात. कितलीं वर्सां जावन वय मू फ्री. पयशे वरेक नात. 300 रुपया ना ओडना, 200 रुपया ना ओडना. येया धर्माक घेया, पियेया, ददोशी जाया म्हणला देवान. आनी हांगा तें जावनूच आसा. पयलें आमी जाणा जायची पळयतात मग कोण म्हण जाणा जावच्या पयलें आमी महिमा दिवचो, आमी स्तुती करचो, आमी आराधन करचो देव त्रिएक देव म्हणून. आमचो देव कोण? आनी खंय सरी ना. हें बायबलांत मात्र एका जाग्यार आसा. आमचो देव त्रिएक देव. त्रयेक देवरू. ट्रायून गॉड म्हणटात वय मू. त्रिएक परमेश्वर म्हणटात हिंदींत. आमारा परमेश्वर, त्रिएक परमेश्वर. पिता परमेश्वर, पुत्र परमेश्वर, पवित्र आत्मा परमेश्वर. तुम्ही आमच्या मालगड्याने बेसावून दिताना न्ही, आमच्या मालगडे आसले मालगडे बेसावून दिताना कशें दिले? देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा. ते गा की देव म्हण ते बेसावून दितले. संपूर्ण आनी परिपूर्ण तें बेसांव मोगाळ भावा भयण्यानो. तशें आमचे मालगडे बेसावून दितले. आतां आमकां मोबायल पळोवन टायम खंय आसा न्ही. आतांच्या भुरग्यांक टायम ना बेसाव तितलो वेळ रावूंक. ते दिता वरेक रावूंक भुरग्यांक वेळ ना आतां. देखून हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलें आमी आयकलें. देव एकलोच पूण एकल्या ते एक वावर करतात. ते गांवचो वावरी एकच. आतां पवित्र आत्मा कोण गे म्हळ्यार ते गांत लास्ट व्यक्ती कोण? आतां लास्ट म्हणल्यार तो लास्ट तशें न्ही. ते गांत तिसरें स्थान कोण घेता? अशें म्हणयेत. लास्ट न्ही ते एकच. एकल्या ते एक जण. ट्रायून गॉड म्हणटात न्ही गे. ट्रायून तांतू लास्ट कोण? या तीसरो म्हणयेत आमी. तीनों भिन्न है लेकिन कभी अलग नहीं होते. तीनों का काम एक ही है. काम दुसरे आसा की बापाचेंय काम सेम, पुताचेंय काम सेम, पवित्रात्म्याचेंय काम. थर्ड पर्सन ऑफ द ट्रायून गॉड म्हणटात. या त्रिएक देवाचो तिसरो व्यक्ती म्हणयेत. आतां पवित्र आत्मा कोण म्हण जाणा जावच्या पयलें देवी एक सकत न्ही, देवी व्यक्ती जावन आसा हें आमी पयलें जाणा जावया. देव कोण जावन आसा? देवी एक सकत न्ही. देव कोण जावन आसा? एक व्यक्तित्व आसलो देव जावन आसा. मोगाळ भावा भयणीनो, कशें तुका आनी म्हाका व्यक्तित्व आसा तशें ताका देवाक कितें आसा? व्यक्तित्व आसा. पळया आमी आयकुया
किर्तनाचो बूक अवस्वर 14 दुसरी वळ वास साम 14 वर्स 2 आमी आयकोवया. सर्गींतावन सर्वेस्पर मनशाचेर नदर मारता. देवाक सोदतलो एकलो तरी शाणो आसत गाय म्हण पळयता. पळया सर्गींत हांव देव कितें मारता नदर मारता म्हळ्यार तुमी अशें जिदे नाका दोळे मारता म्हणून. आमच्या कोंकणी भाशेन म्हणटा दोळे मारतात म्हणून. नदर तुजी दे जेजूचेर दवर मनशा बिरान तुजी. आतां नदर मारता म्हळ्यार कितें पळयता वय मू ओ देख रहा है ಅವನು ನೋಡುತ್ತಾನೆ. खंयची सकत पळयता गी खंयची सकत पळयता गी. एक व्यक्ती मात्र पळोवंक शकता वय मग व्यक्तित्व असलो मात्र पळोवंक शकता. देखून मोकळा बाबा देव म्हणल्यार एक सकत नाही तो पळयता म्हळ्यार तोय एक व्यक्तित्व आसा तेका. आनी एक उतर आमी आयकोवया किर्तनाचो बूक अवस्वर 2 4 आनी 5 आमी आयकोवया. साम 2 वर्स 4 आनी 5 आस. सर्गार बसून आसा तो हासता. सर्वेस्पर तांच्यो केडण्यो करता. उपरांत आपल्या रागान तो तांचे कडेन उलयता. आपल्या क्रोधान तो तांकां थरथरायता. आतां पळया 2 संगती हांगा तुमी आयकले. एक तो हसता आनी एक तो आतां खंयची सकत हसता गी वारें हसता गी इलेक्ट्रिसिटी सकत ती हसता गी. तर देव एक व्यक्ती म्हण कळटा गी कळना. व्यक्ती मात्र हसता वय मू तुमकां पळया व्यक्ती मात्र हसता आनी व्यक्ती मात्र उलयता. मोगळ बाबा भयण्यानो ओडोली बाबा रिक्षान आमकां सांगलें सकाळीं आनी एकलोय उलयता म्हणलें वय मू कोण तो तोय उलयता आनी बरो धाकलोय दिलो न्ही गी. केदाराक चड येवचो सासूमांयचेर म्हणलें ताणें. आतां सासूमांयचेर येताना सून हर एक दीस भिवन रावताय. चड येवचो कोणाचेर सुनेचेर म्हणलें. आतां सुनेचेर येता सासूमांय उगो रावता गी. ती आपणाचेर आसा म्हणटा कितें देखून पळया कोण मरता गी म्हूण विचारचें जाल्यार कोण मरता गी कोण मरण पावता गी म्हणचें जाल्यार आतां सासूमांय आसा सुनी आसा म्हण चिंता. आतां एक सासूमांय सुनेचो द्वेश करता आनी ती सासूमांय मागीर मरण पावता म्हण चिंता. ही सून कितें म्हणटा ती मेल्ली बरी जाली. तिच्या उडासान ती आसता गी खंडीत आसना ती मेली. आतां आनी सासूमांय आसा दुवेचो आपल्या सुनेचो दुवेचो मोग केल्या बरी मोग करता. दुवे बरी पळयता. ती सासूमांय अंतरता. ती अंतरल्या उपरांत ह्या सुनेच्या काळजांतलो मोग उणें जाता गी. ह्या सुनेच्या मनान ती मरता गी. कूड ना जावंक पुरो हर एक दीस ती किचनाक वेताना म्हजी माय अशी आसली म्हजी माय म्हाका हें दितेली म्हजी माय म्हाका तें दितेली म्हजी माय म्हाका अशें करतली आवय प्रास चड म्हजो मोग करतली. त्या सुनेच्या दृश्टीन ती मरता गी. केन्नाय मरण पावना. एक पवित्रत्वान भरलो मनीस बरें करता तो केन्नाय मरण पावना. जिवंत आसता तो हर एकल्याच्या मनांत. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां म्हजो ताळो केदींच आसतालो गायतालो उलयतलो बोब मारतलो. तुमकां तांकां ताळो एखादे भिरांत दिसतलो ओ आसा गी आणकी म्हणून भिरांत खंय वता. देखून त्या भावान कितें म्हणलें सुनेचेर येता आनी तो खंयचो आत्मा म्हूण सांगला वय मू ताका दाखलो. एक जाल्लें घडीत बेंगलोर एस टी बसार एक भयण पयण करताली. कंडक्टर टिकेट घेवंक आयलो. टिकेट घेवंक येताना तिणें केस बरा पिसडून जीब भायर घाल दोळे केलें. वो कंडक्टर भियेलो आनी कुशीन बसले की विचारलें ಅವ್ರಿಗೆ ಎಂತಾಗಿದೆ ಅವರ ಮೈ ಮೇಲೆ ಬಂದಿದೆ म्हणले. ಹೌದಾ ಅವರಿದ್ದು ಟಿಕೆಟ್ ಬೇಡ म्हणून पैसे तो गेलो. थंय रायचूरू गदगाची एक ती बिजापूरची एक स्त्री आसली त्याच बसार. तिणें पुरो एक्टींग पळयलें हिजें केल्लें. हिणें कितें चिंतलें आतां थंय बिजापूर वचून अशें करता म्हणून बिजापूर बसार बसली. बिजापूरचो कंडक्टर तो बसार आयलो. केस भायर घाल जीप भायर घाल करता हे बेंगलोरचे मनीस हांगा बोकरे ते तांचे बोकरे ते भारी हे बिहार UP आमचे आनी गुजरात हे पण आसा पळया बिजापूरचे ते हांगाच्या बरी तो नरम लोक न्ही कडक लोक तो बकरे खाल्लो लोक. कंडक्टरान म्हणलें ಏನಾಯ್ತು ಏನೇ म्हणलें कुशल ಅವಳ ಮೇಲೆ ಬಂದಿದ್ದಾಳೆ म्हणून. तेणें म्हणलें ನಿಂದೊಂದು ಅಕ್ಕಂದೊಂದು 2 ಟಿಕೆಟ್ ತಗೋ म्हणलें. ಹಂಗೆ ಅರಿಲ್ಯಾರ सोडून तुझे घे कोणे येयला पळय तिची घे म्हणून. हे बेंगलोरच्या बरी न्ही थंयचे ते कडक आसात. परतान आयकोवया. देव हसता आनी देव
उलयता, खंयची सकत हसाना, खंयची सकत उलयना. परताना आमी आयकोवया उत्पत्तीचो बूक स्वर 6 वळवास कितें म्हणटा. जेनेसीस चॅप्टर 6 आमी आयकोवया. आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर सुरसुरलो आनी आपल्या काळसान तो कळवळलो. पळया देव कितें म्हणटा हांगा, चुरचुरलो आनी कळवळलो म्हणटा वय. मग खंयच्या सक्तेक चुरचुरे आसा ती, खंयची सक्तेक कळवळे आसात गी, कांय ना. आतां करंटाच्या सक्तेक तूं वचून हात मारताय, तूं मेला ती रडताय, तिका खंताय. पळया देव एक सकत न्हय म्हण कशें कळटा पळय. ताका चुरचुरे आसात, कळवळे आसात. ताजे हातून आमी पयस सरतना ताका बिरमोत आसा, दया आसा, सगळें आसा ताका. एकलो बदकान नाच जाता म्हण ताका हें आसा, बिरमोत आसा. देखून देव म्हळ्यार एक सकत न्हय, तो एक व्यक्ती. आमी आयकोवया जुवांचे पयले पत्र स्वर 4-8 वेळ आमी आयकोवया. 1 John chapter 4:8 कितें म्हणटा. पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळखूच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आतां पळय खंयच्या सक्तेक मोग आसा गी, सांगा. सक्तेक मोग आसा गी. मोग नासल्या कडेन आमी संबंद दवरून घेवंक जाता गी. कोणा लागीं मोग आसा ताका मात्र आमी संबंध दवरून घेवत. पळया न्ही, एक इमोशन आसा, क्रिया आसा, प्रतिक्रिया आसा. ह्या व्यक्ती लागीं मात्र आमी संबंध दवरून घेत वय. मू देखून पळय देव म्हणल्यार मोग म्हणटाना देव एक व्यक्ती, ताका व्यक्तित्व आसा, रिएक्शन आसा, सगळें आसा. तुका आनी म्हाका कितें आसा पळय तें सगळें ताजें तें आसा. देव म्हळ्यार एक सकत न्हय. आणकी गुंडायेन आमी समजोवचें जाल्यार आतां आमी पवित्रात्म्या विशयांत आयकोवया. पवित्रात्मो एक सकत न्हय, पवित्रात्मो एक व्यक्ती म्हणून जेजू सांगता पळय. जेजूच्या उतरांनी आमकां कळटा. जेजूची थोडी उतरां आमी आयकोवया. तो एक व्यक्ती म्हणून त्याच्या उतरांतीच आमकां सोम्यांचें कळटा. जुवांचो वांजेला स्वर 15 वळ 20 आनी 6 आमी वाचया. जॉन 15:26 वाच. बापातान भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. आतां त्या या तो एकच जाता वय. मू त्या मनशातावन या तो मनीस आमी म्हणटा. हिंदी बायबलांत पळया मनशाक आनी वस्तूक एकच रितीन सांगतात. हिंदी बायबलांत तुमी वाचल्यार वहा चीज या वहा आदमी म्हणटात, दोगांकी वहा म्हणटात. पूण इंग्लीश बायबलांत तुमी वाचल्यार ही आनी शी आसा गी ना. इंग्लीश बायबलांत तुमी हें उतार वाचा, ही शेल म्हणून आसा थंय. आवानू, खंयच्या सक्तेक आमी आवानू म्हणटा गी, खंयच्या सक्तेक आमी आवाळू म्हणटा गी ना. ही शेल प्रोवायड यू एनदर कम्फर्टर म्हणून आसा इंग्लीश बायबलांत. सारकें आसा. तो आवानू वहा आदमी, वहा इन्सान आयेगा भेजेगा कशें कळटा पळया. तो एक व्यक्तित्व आसलो म्हणून. आनी एक उदाहरण आमी आयकोवया. जुवांचो वांजेला स्वर 16-13 वळ थंयसरी सांगता पळया. जॉन 16:13 वाच. सताचो पवित्रात्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना. थंय तुमी इंग्लीश बायबल वाचा. ही विल गायड यू म्हणून बरयला. कितें बरयला. ही तो या वहा या आवानू बंदागा बंद मेले अशें पुरा बरयलां. देखून ती एक सकत. खंयच्या सक्तीक आमी ही म्हणना, तो म्हणना, या वहा म्हणना. एक व्यक्तीक मात्र आमी सांगूंक शकता वय. मू आनी गुंडायन आमकां कळटलें. रोमाकारांक बरयलें 15 स्वर 8, 20 आनी 6 आमी आयकोवया. थंय कितें म्हणटा पळया. रोमन चॅप्टर 8:26 वाच. तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणावूं जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. पळय आनी खंयची सकत देवा लागीं विनंती करता गी. सक्तेक विनंती करूंक जाता गी. एक व्यक्तीन मात्र विनंती करीत वय. मू मन आसा, मायंड आसा, विल आसा, इच्छा आसा, या रिएक्शन आसा, ऐकता, पळयता, हें सगळें करूंक शकता. ताणें मात्र मागूंक शकतात वय. मू खंयची सकत मागूंक शकता गी. खंयची सकत मागूंक शकना मोगळ भावा भयण्यानो. खंयची सकत मागूंक शकना. आतां मुखार आमी पळोवया देवाक आमी कितें म्हणटा. सर्व व्यापी, सर्व ज्ञानी, या सर्व शक्तिमान म्हणटा आमी वय. मू म्हणटा की म्हणना. देवर ಎಂದರೆ ಯಾರು. सर्व व्यापी, सर्व ज्ञानी, सर्व शक्तिमान. आमी पाद्र्या आमकां दाळारी म्हणयता न्ही गी तें खंयचे सतमंता न्ही गी भावार्थाचें विधान. भावार्थाचें विधान. हे म्हजे देवा तूं सर सत्यवंत आनी तूं सर
जाणार संपूर्ण जाणवयानं भरलोलो. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर कोरिंथ पयलें 12:11 वास. कोरिंथ पयलें 12:11 वळवास. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोस आनी तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्याक तो ती वांटून दिता. तेका कितें आसा पवित्र आत्म्याक? खुशी आसा की ना? इच्छा आसा की ना? विल्ल आसा की ना? आसा, खुशी आसा. ओडोली पाद्र्याबान सांगला आमकां तो कोणाय की आयली म्हण पुराणाक दिना वय मो. कोणाक खुशी आसा पळय ताका मात्र आतां खंयच्या सक्तेक खुशी म्हण आसा गी, सक्तेक इच्छा आसा गी, व्यक्तीक मात्र आसा वय मो. आतां चिंता तूं एक 20 वर्सां देवाच्या सेवेंत आसाय म्हण देव तुका पळयतात म्हणजे देणें दिता गी. या 15 वर्सां दिंबेर पडून हात वयर घाल मागून आसाय म्हण तो दिता गी ना. ताका खुशी आसा जाल्यार हांगा येवन न्हिदला पळय ताकाय तो दिवं का? ताची खुशी ती. ಅವರು ಸುಣ್ಣ ಅವ್ರು ಬಣ್ಣ ಎಲ್ಲಿ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೊಡ್ಕೊಳ್ಳಿ म्हणतात पळया ती ताची खुशी. एकलो हांगा देवाचें तर आयकूंक येता न्हिदून वचूं येता ताकाय देव दिवंक बरो. तें सांगूंक जायना. आतां हांव हांगा उतार दिवन आसा म्हाका दिजे म्हण कांय ना. ताका खुशी आसल्यार तो ताका खुशी आसा. खंयच्या सक्तेक खुशी, सक्तेक इच्छा ना. आतां आमी आयकोवया तो सर्व जाणवायान बरोलो आमी. आतां आमी आयकोवया जुवांव 14 वस्वर 14:20 आनी 6 वाच. पूण म्हजे नवी बापूस तुमकां एक मसतदार पटयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. कोणाक सगळें कळीत आसा? पवित्र आत्म्याक सगळें कळीत आसा. तो सर्व जाणार आमी म्हणलें पळय त्या पवित्र आत्म्याक सगळें कळीत आसा. तो पवित्र आत्मा तुज्या आनी म्हजी कोण जावन आसा? टीचर म्हणटा वय मग हांगा शिकोवचें कोणें? टीचर. ओ हमारा अध्यापक हे म्हणटा आमी हिंदींत वय मग अध्यापक. आनी आमी पुरो आतां आयिल्लीं कोण हांगा? भुरगीं. शिकयते आसा कोण? 3 दिसान पाद्र्या बी उतार सांगते आसा आमी हांगा तुमकां शिकयना. पवित्र आत्मा तुमकां शिकोवन दिते आसा म्हणून. आयकून आसात मग तुमी? आनी पावलून बरयलें तें उतार तुमी आयकला न्ही गी. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा विणे कोणूच जेजूचो स्वामी म्हण सांगूंक सकूंकूच सकना. आज सुवार्ता जायत्या कडेन परगट जाता वय मू. सगळ्यांनी स्वामींचो देव म्हण कोणी सांगतात गी, जेजूचो स्वामी म्हण परगट जाता गी. खंय पवित्र आत्मो चलयता पळया थंयसर मात्र तुमकां आयकूंक मेळटलें जेजूचो स्वामी म्हणून. आनी हें काम कोणाचें? तो आमचो टीचर वय मू. आमी कोण ताची भुरगीं. आतां ही आमची क्लास म्हणयत वय मू. क्लास कितले दीस आमी बसाचे क्लासीन? जीणभर बसोंक आसा. आतां आज मुग्धालय पाल्यान न्हय वय वेचे म्हणून न्हय कितलेच बसोंक आसा. जीणभर ह्या क्लासीन बसता ना. जीणभर तो तुका आनी म्हाका कितें करता आसतलो? तो शिकयते आसतलो, वाट दाखयते आसतलो आनी बरी बोध आमकां दिवनूच आसतलो. आनी एक उतर आमी आयकोवया जुवांव 16:8 वेळ आमी वाचया. जॉन चॅप्टर 16:8 कितें म्हणटा पळया. होडोली पाद्र्याबान आमकां काण दिला परतून आमी आयकोवया. तो येतस पातका विशान नीती विशान आनी नीती फैसला विशान संवसाराक गुन्यांवकार करता. आतां खंयची सकत पातकां दिवंक शकता गी? सकत पातकां दाखोवंक शकता गी ना. एक व्यक्तित्व आसलो मात्र पातकां दाखोवन दिवंक शकता वय मू. पळया पवित्र आत्मा एक सकत न्हय तो एक व्यक्तित्व आसा म्हण कशें सोम्यान उलोवच्या उतरां ती कळटा पळया. आतां आमी पळय हेरांचे गुन्यांव दाखोवन दिता वय मू. आतां आमी मनीस वय मू व्यक्ती जाल्यार आमी दाखोवन दिता. आमी एक सकत जाल्यार दाखोवन दिवंक जाता गी? जायना. देखून गेल्या त्या हप्त्यान ती पाद्र्याबान तांच्या शिकवण्यात सांगलें आमी कोणाय की गुन्यांवार करूंक, कोणाची पातकां दाखोवन दिवंक. कोणाचें काम तें? पवित्र आत्म्याचें काम मोगाळ बाबा भयण्यानो. कित्याक होडोल हांवें सांगलें न्ही की तुमी चुकोवन पडल्यात, हांवीच चुकोवन पडल्या. हांवें देव न्हय, तुमी देव न्हय, आमी सगळीं चुकोवन पडलेलीं सांगा आसची. देखून ताचें काम तें दाखोवन दिवचें. आतां पळया मुखार आमी इल्लेशें आयकोवया. आतां पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोणी दुसरो न्हय सर पदवेदार देवच हो पवित्र आत्मा म्हणटा मुखार. हाज्या पयलें पाद्र्याबांनी सांगलां आमकां वय मू. पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोण? देवाचो आत्मा वय मू. सरच परचो आत्मा सर पदवेदार देवच हो पवित्र आत्मा म्हणटा. मुखार आमी आयकोवया. हेब्र्यांक बरयलें 15:9-14 वेळ आयका. थंय एक उतार सांगता पळया. हिब्रूज चॅप्टर 9:14 आमी आयकोवया. बोकड्याचे आनी पाडक्याचे रगत आनी नासलेले पाडयेचो गोबर बस्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडलेल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काण तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रगताक
आणि की कितली वर्ती सकत आसची ना सासनाच्या आत्म्या वरवीं खंयचो आत्मा तो हिंदी बायबलांत अनंतकालीन का आत्मा म्हण आसा खंयचो आत्मा अनंतकालीन का आत्मा कालच्या शिकवणेंत देवान सांगलें देव म्हळ्यार कोण गे म्हणून अनादि से लेकर अनंत काल तक प्राचीन काल से लेकर अनंत काल तक तू ही परमेश्वर है सासनाचो आत्मा आता पवित्र आत्मा म्हळ्यार आनी कोणी न्ही तोच सर पदवेदार देव तोच जावन आसा पवित्र आत्मा मोगाळ भावबडीनो अनंतकालीन का आत्मा अनंतकाल कोण आसा सदांच अमर अगम उजवाडांत जी येतलो कोण कोणी आसा की दुसरे अमर आनी अगम उजवाडांत जी येतलो सोमी मात्र आनी आज पाद्र्याबांनी आमकां खाण दिला तो सोमी म्हणल्यार तोच सोमी आत्मा तुका आमकां कितें करता स्वतंत्र करता फ्रीडम दिता फ्रीडम हर एका गुलामपणांतले तो तुका आमकां सुटयता आयच्या वाचपांत आमी आयकलां परत आमी येवया रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्वर 8:11 वळवास थंय सांगता पळया आज तुमी एक पटी आयकलां परत्यान आमी आयकुया तितलेंच न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे तेंची येता वय जाल्यार कोणाचो आत्मो जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्ले खंयच्या आत्म्यान उठयल्ले देवाचो आत्मो तो सरेस्पराचो आत्मो तो मोगाळ भावा भयण्यानो देखून वडील पाद्र्याबान आमकां सांगलें आमी पातकी जाल्यार त्या पातकांतले आमकां कितें करता तो उठयता उठोवचो आत्मो कोणाचो देवाचो आत्मो सोम्याक उठयलो आत्मो कोणाचो सरेस्पराचो आत्मो देवाचो आत्मो तूं आनी हांव मरण पावतले आमी एक दीस आमकां परत जिवंत उठोवचो आत्मो कोण वस देवाचो सरेस्पराचो आत्मो तुका आनी म्हाका एक दीस जिवंत उठयतलो विश्वास दवर मरण पावल्ल्यांक कालच्या दिसा तुम्ही आयकलां न्ही की सोम्यान तें मरण पावल्ली भागी त्या आत्म्याच्या सक्त्यान परत त्या कश्टांतले सुटका दिवन तो नव्या जिवनाक उठयतलो म्हणून उगडापणाचो बुक वस्वर 14:13 वळ आयका आज परत आयका रेव्हलेशन 14:13 तवळ सर्गींत हांव म्हाका एक ताळो आयकलो तवळ सर्गींत हांव म्हाका एक थाळो आयकलो ताणें अशें म्हळें इतलें बरें सोम्या थंय मरण पावलेली बागी सोम्यान थंय कोण मरण पावता ताका वळखून जाणा जावन मरण पावता ती भागी तितल्या आत्म्यान म्हळें वय तांच्या कश्ट वावटितावन तांकां सुटका लाभतली कित्याक तांच्यो बऱ्यो करण्यो तांचे सवय आसतल्यो सुटका लाभोंक आसा की ना आमकां तुका आनी म्हाका कोण दिता सुटका सोम्यान तें मरण पावल्यार ताका वळखून मरण पावल्यार मोगाळ बाबा आमी भिवची गरज बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू पळया सोम्याक वळखून तो मरण पावलाय सोम्या थंय जाल्यार आमच्या मालगाड्यान आमकां मिसा भेटोवची गरज पळया पयशे उरले की ना पळया कोण सोम्याक वळखून मरण पावता ताका मिसांची गरज ना सत मानून घेया ही सोम्याची बसवणी मोगाळ बाबडीनो येवच्या त्या संसाराची बसवणी जावन आसा येवच्या त्या जिविताची बसवणी जावन आसा रिव्हलेशन म्हणल्यार उगडापण करते आसा सोमी तुका आनी म्हाका वडोली बाबा रिक्षानान सांगलें तो उगडापण करते आसा कितली सतां ताणें उगडापण केली आनी कितलें ताणें आमकां धैर्यादीक केलें कितलें ताणें आमकां संवसारांतल्यान सुटयलें म्हणून आयकोना गे आयकलें आतां पाटियो रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्वर 8:9 वळ आयका तांतूय म्हळ्यार क्रिस्ताचो आत्मो म्हणटा पळयता तो म्हळ्यार कोण क्रिस्ताचो आत्मो पळयता तो म्हळ्यार कोण देवाचो आत्मो पळयता तो म्हळ्यार कोण सरेस्पराचो आत्मो पळयता तो कोण जेजूचो आत्मो म्हणून काल आमी आयकलां रोमन 8:9 वाच देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे तेंची येता वय जाल्यार तुम्ही रक्त मांसाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्ही बगार पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जी येतात आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो नाही कोणाचो आत्मा पवित्र आत्मा कोण आता क्रिस्ताचो आत्मा पवित्र आत्मा सरेस्पराचो आत्मा कोण पवित्र आत्मा देखून आमचो देव त्रिएक देव देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा एकच मोगाळ भाव भयणीनो तेगांचो वावर एकच तेगां थंय एकलोच वावर करता पूण एकल्या थंय तेग जाण वावर करतात कशें एक सत आमकां उगडापे जाता पळय देवाच्या उतरा मुखांतर दुबाव आसा गी तुमकां डावट आसा गी मिस्तेर सुटोंक बारीक कश्ट म्हण लागता गी कांय कश्ट ना खंयचे कश्ट नात एकदम सलीस सोंपें आसा देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आयकूंक आनी जाणा जावंक सर्व शक्तिमान देवाचो आत्मो क्रिस्ताचो आत्मो पवित्र आत्मो सर्व शक्तिमान म्हणटा तोच म्हण रुजू करचे खातीर सर्व शक्तिमान वही है दिव्य परमेश्वर वही है दिव्य शांति वही है दिव्य जीवन उसी के अंदर है
पुरा तोच क्रिस्ताचो आत्मो म्हण आसा, सोम्यांचो आत्मो म्हण आसा, जेजूचो आत्मो म्हण आसा, बापाचो आत्मो आसा, पुताचो आत्मो आसा, देवाचो आत्मो आसा, सरेस्पराचो आत्मो आसा. 40 आनी 100 नांवां आसात त्या बायबलांत पवित्र आत्म्यांची. उडोली बाबान उल्लेख केले, मस्त नांवां आसात. सुमार 46 नांवां आसात पवित्र आत्म्याक. तुमी उत्पत्तींतल्यान पुरा पळोवन येतात जाल्यार 1-2 नांवां न्हय. तो सर्व शक्तिमान जालो. मुखार आमी आयकुया, सर्व जाणार. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 2. आतां आयकुया 10 आनी 12. तो सर्व जाणार, सगळें ताका कळीत आसा. पूण सर्व ज्ञानी म्हणटा आमी वय ते उतरांक आसा पळय, सर्व ज्ञानी. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 2 10-11 वास. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो सर संगती उगडाप्यो केल्यात. कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गुण संगतीची लेगून सोदना करता. मनुष्य सैमान मनुष्य थंय आसा तो आत्मो शिवाय 12 पर्यंत वाचा. हेर कोण ताचे भितरले गूट समजून घेत, तशेंच देवाचे गूट देवाचो आत्मो शिवाय हेर कोणूच नेना. आमी घेतला तो आत्मो संवसाराचो न्हय, बगार देवा तावन आमी सोडलेलो. ताचे वरवीं आमचे वयर वतलेल्या देण्याची वळख धरूंक आमी शकता. 12 पर्यंत जालें गे. सर्व ज्ञानी वैगी न्हय, सगळें ताका कळीत आसा की न्हय. मात न्हय तो सर्व व्यापी म्हणटा. किर्तनाचो बुक अवस्वर 30 आनी 9 7 आनी 12 आमी आयकुया. Psalm 139 verse 7 to 12. सर्व व्यापी खंय गेल्यार तो आसा. आकाशार वचू, दर्यांत वचू, पाताळांत वचू, आतां पुनरुरू यो, पुरा कडेन तो आसा. वाच 7 आनी 12. तुझ्या आत्म्यातान हांव खंय म्हूण वचूं, तुझे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. हाज्या पयलें पद जेरी सांगलें तुमकां उगडास आसा की गॉड इज एवर नेवर. गॉड इज एवर प्रेजेंट नेवर एबसेंट. खंय गेल्यार तो ताजे तो लिपोवंक जायना. सर्व व्यापी पुरा कडेन आसा. सर्गार हांव सडन जाल्यार 12 पर्यंत वचून वसा. थंय तूं आसाय. पाताळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय. फांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबन जाल्यार, दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार, थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. काळोख म्हाका लिपोवन धरूं आनी रात म्हाका वेडो घालूं अशें हांव सांगीन जाल्यार, तो काळोख लेगून तुका काळोख न्हय आनी रात दिसा परी परसळटा. कित्याक देव म्हणल्यार उजवाड वय म्हूण ताका काळोख आसा की. सर्व व्यापी वैगी न्हय, तो खंय गेल्यार आसा की ना. आनी कोणेय खंय रावंक जाता की पुरा कडेन. हांवें आतां पुनरुरू मात रावया, तुवें म्हज्या घरा आसा गे, हांव थंय लॉक घाला. हांव देव न्हय म्हण कळटाय कळना. म्हजेर विश्वास दवरीचे की तुमी ना. पूण देव पळया हांगाय आसा, बायकाडी आसा, ब्रह्मावरी आसा, सर्गार आसा, पातळांत आसा आनी खंय खंय आसा पळय पुरा कडेन तो आसा. सर्व व्यापी म्हणटात. आतां पळया आनी एक उतर आमी आयकुया. दमदताची कृत्यां वचोर 5 वळ 3 आनी 4 आयकुया. थंय पेद्रू सांगता पळया. पवित्र आत्मा म्हणल्यार देवाचोच आत्मा. थंय पेद्रूय सांगता. तुमकां ते घडीत कळीत आसा न्ही. अनानिया आनी साफिरा एक जागो विकतात, मागीर ते पयशे घेवन येतात. तेंचे घडीत पेद्रू कितें म्हणटा आमी आयकुया. Acts chapter 5 verse 3 आनी 4 आमी आयकुया. तवळ पेद्रून ताका म्हळें, अनानिया, पवित्र आत्म्याक हे परीत टाकावन तुका मेळलेल्या जाग्याच्या मोलांतलो 1 वांटो लिपोवन दवरिशें तुज्या काळजान सैतानाक प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडलोय. सैतानाक प्रवेश करून तुवें कित्याक सोडलोय. विकचे आदी ती आस्त तुजीच जावन आसली न्हय, आनी विकल्या उपरांत तुका मेळलेलो दुडू तुजोचो आयवास न्हय. तर असलें काम करूंक तुका कोणें मतीन घालें. मनशांक न्हय देवाक तुवें फटयलोय. कोणाक फटयलो. तिसरी वळ वाच, परतून वाच. तिसऱ्या वळीन तो कितें म्हणटा. तवळ पेद्रून ताका म्हळें, अनानिया, पवित्र आत्म्याक हे परी ठाकावन. पयलें कितें म्हणलें तिसऱ्या वळीन पवित्र आत्म्याक तुवें ठकयलय म्हणलें वय मू. उपरांत 4थ्या वळीन कोणाक ठकयलें म्हणटा तो. तर पवित्र आत्मा कोण. देवच पवित्र आत्मा. पयलें म्हणटा तुवें पवित्र आत्म्याक ठकयले, उपरांत म्हणटा देवाकच तुवें ठकयले, देवाकच तुवें फटयले. तर पवित्र आत्मा कोण. देवच पवित्र आत्मा, सरेस्पराचो आत्मांचो पवित्र आत्मा. डावट आसा की. आतां पवित्र आत्मा कितले आसात. द्वितीय नियम अवस्वर 6 चवथी वळ आयकुया. कितले पवित्र आत्मे आसा ते पळया. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 6 verse 4 वाच.
ऐक इस्रायला. आता कान देऊ नाही का. आता हांगा पुनरूर एक पवित्र आत्मो आसा, मागीर दिवानांत एक पवित्र आत्मो आसा, एंड्रू ब्रह्मावर एक घेवन दवरला म्हण सांगा नाका मागीर. पवित्र आत्मे कितले आसात, आज सभे कितले आसात तेंगे 4200 सभे आसात म्हणल्यार पादोजेरीन वय मू 4200 पवित्र आत्मे आसात गी. तो खंय आसा जायत, खंयच्या सभेंत आसा जायत. वास वास ते उतार वास. ऐक इस्रायला. ऐक इस्रायला आणि पुनर्वरच्या लोकांनो ऐका, कान देऊन ऐका. सर्वेस्पोर एकलोच देव तर एकलोच सत्म असतो, एकच सत्म असतो. 4200 सभेंत 4200 पवित्र आत्मे नांत म्हण जाणान जाया. आणि आता मुलकी लोक येऊन उण्यान जाला, म्हाका दिसलो आत्मो अस्कत जाला म्हण आनी कडेन वयता म्हण वचना का. थंय ना कांय, खंय ना कांय, खंय ना. तो आत्मा तुज्या आनी म्हज्या भितर आसा. जिणी बदलून तुवें मन बदलितना तो तुवें स्वीकार करीत, हांवें स्वीकार करीत. खंयच्याय सभेंत तो ना, खंयच्याय जाग्यार तो ना, खंयच्याय हॉलांत इगर्जेन तो ना. पवित्र आत्मो ह्यो कोणाक दिला जाणान गी. जेजू क्रिस्ताच्या बलिदानाचेर कोण विश्वास दवरता पळय ताका मात्र तो दिला. सोम्यान म्हजे खातीर रगत वारयला, म्हजे पाताक धुवन काडला म्हण तो विश्वास दवरताय, सोम्याची महिमा दिताय, स्तुती करताय. तुका तसल्या विश्वासाक तो ताणें बसयला. सगळ्यांकी बसोवना, कोणायकी ताणें बसोवंक ना. वैसम्या तुज्या रक्तान म्हजें बलिदान दिवन म्हजे पाताक धुवन काडल्या, विश्वास ता बरोबर आसा म्हणल्यार तुका आत्म्याचें येणें, तुका आनी म्हाका तें आत्म्याचें देणें. पुराण की न्ही. लोक जायतो आसा, 800 मिलियन लोक आसा संवसारांत. सगळ्यांकी ताणें बसोवंक ना, सगळ्यांकी ताणें दिवंक ना. आतां मुखार आमी आयकुया वो पवित्र आत्मो कित्याक दिला, कित्याक दिला पवित्र आत्मो. आमी आयकुया रोमांकारांक बरयलें पत्र 8:20 आनी 9 आयकुया. पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका कित्याक दिला आयकुया. जांकां विंचून काडच्या आदींच तो वळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सरक्याची जावंक ताणें निर्मिला. अशें जायत्या भाव भावंडाच्या घरान आपल्या पुतान मालगडो पूत जायचे म्हूण ताणें येवचिलें. पळया पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कित्याक दिला, कित्याक दिला. आपल्या जेजू सारखें तुवें आनी हांवें जावच्या खातीर तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मो दिला. आमी कोणा बरी जायची. आज पळय आनी की विराट कोहलीचे फॅन, सलमान खानाचे फॅन, दीपिका पडकोनाचे फॅन. आज कितले लोक कितल्या जाणांचे फॅन आसात पळया. हांगा तुमी बसले तर कितल्या जाणांचे तुमच्या मोबायलांत फॅन आसात पळया. पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका जेजूचे फॅन जावंक आनी जेजू सारखे जावच्या खातीर दिला. आतां कालच्या दिसा हांवें सांगलें ह्या पवित्र बायबलांत देवाक मानवाल्ले जायते आसात गिनात. राय आसात, प्रवादी आसात, अब्राहम आसा, मोरी माय आसा, सांत भक्त आसा. आमी तांकां मान दिचे, गौरव दिचे, पूण तांच्या बरी जावंक आमकां जावचें कोणा बरी. 1000 जाणांत तावन शिका पूण एकल्याक मात्र ऐका म्हणटात पळया. 1000 जाणां तावन शिका, एकल्याची मात्र देख घेया. 1000 जाणांक पळया, एकल्या बरी जाया. आनी तो एकलो कोण, तो सोमी. आतां जेजू बरी जाया म्हणटाना जेजू खालतो गी, जेजू बळो गी. तुमकां राग येता गी, राग येता गी. पुरो देवाची भुरगीं आसात गी हांगा. सगळी जमतच रागान भरलेली आसा हांगा. आतां हांवें आसा, हांवें रागिश्ट थंय उणें न्ही. पाद्रेबान सांगलें हांवें आयकलां म्हज्या प्रस रागिश्ट कोणी ना म्हणून. राग कोणाक येना न्ही, तिचो राग आसा गी ना आसा. आतां राग कसो येता तुमकां. रिक्षार येता गी, बसार येता गी, ट्रेनीर येता गी, फ्लायटार येता गी. राग येता गी, येवचो सुसू मात्र. आनी आमी धांवता ते देडा. राग येना, तो तुज्या आनी म्हज्या भितरच आसा. क्रोध आता नहीं है, क्रोध तेरे अंदर तूने पैदा करके रखा है. क्रोध आता नहीं है, वो रिक्शा में नहीं आता है, वो बस में नहीं आता है, वो ट्रेन में नहीं आता है, वो तेरे अंदर है, पैदा किया है तूने. जब पवित्र आत्मा उधर आएगा ये क्रोध बाहर जाएगा. वो पवित्र आत्मा तुझ्या भितर येताना वो क्रोध भायर वेता आणि तू जाताय सोम्या सारको. देखो न जीवन में 2 तरीके हैं, क्रोध में जियो या बोध में जियो म्हणतात. क्रोध में जियो या बोध. क्रोध म्हणल्यार राग, बोध म्हणल्यार
ही शिकोण सोम्याची शिकोण. क्रोध में जियोगे तो सर्वनाश है, बोध में जियोगे तो मुक्ती पाओगे. हां, क्रोधी असा बोधी असा. हिंदी म्हणतात ना की शक्तिशाली होने से सहन शक्तिशाली होना अच्छा है. शक्तिशाली से सिकंदर हो जाता है, लेकिन सहन शक्तिशाली से आप मुकद्दर मुक्ति पा सकते हो. आम्ही म्हणतो ना शक्तिशाली ओय सिकंदर रट्टे बडून शक्तिशाली काय जाईना. सहन शक्ति सोचने का है सोम्या बरी तुकाने मगा जाताना मुक्ती हमारी हो जाएगी. आम्ही जिंकतेले आम्ही जैत जोडतेले मोगळ भावा बहिण्यानो. पळया आता तुम्ही इतलो लोक 400 लोक लागी आता हांगा आसा. आता एक मनीस बरो उलयता, तुज्या जिणेक उपकाराक पडचे उलयता, बरें उलयतना तुका आयक्या म्हण जाता की जायना. वेळ गेल्लो कळटा की 3 दीस कशे गेले कळले की तुमकां हांगा. पुरा जिविताक कुटुंबाक सस्तीक शांतीक बाळटात तसले उतर आयकूंक मेळटात वय मू. हे कित्याक बंद करतात शिकोण म्हण जाता वय मू. वेळ कित्याक जाता म्हण जाता वय मू. एका भयणीन म्हाका मॅसेज घाला मोबायलार, ब्रदर म्हज्या आत्मीक बापाय खातीर हांव वर्गां दिता. ब्रदर इतले 3 दीस तर मोना नितळ जाली, आत्मे नितळ जाले, कितली शांती, कितलें जिवीत ब्रदर खंय गेल्यार हे मेळचें ना म्हणून. म्हज्या आत्मीक बापाय खातीर हांव वर्गां दिता असलो संदर्भ ह्या खोट्या संवसारांत ताणें आमकां उक्तो करून दिला. सोम्या सारकें जावंक, सोम्यांचें मन आपणावंक, सोम्यांची जिणी जियोवची कशी म्हूण आमकां शिकोवंक एक जागो तयार केला म्हणून. आसा की खंय म्हणी. देखून एक बरें उलयतलें आयकय म्हण जाता न्ही गी. पूण तुमकां उलोवणें बरें लागना जाल्यार तें जिविता उपकारा पडना जाल्यार तें उलोवणें आयकूंक जाता की. वो मनीस एक केदाळांनी वेता म्हण जाता, वो एक केदाळा बंद करता म्हण जाता वय मू. हांवें उलयतना तशेंच जाता की हो एक केदाळा बंद करीत म्हणून. या भावाने पाद्र्या बांदून उलयता मग तशेंच बगलें की ना. जिविताक पडचें उलोवणें मोगाळ भावा भयण्यानो. एक फावटी बापाय आसलो, भुरगो आसलो, आवय आसली बापायची. पळया एक दीस आवय उलयच ना. 10 जाली, 11 जाली, 12 जाली, उलयच ना आवय. भुरग्या लागीं विचारलें कितें रे मम्मी कितें रे आज उलयना, मम्मी कितें रे उलयना म्हणटाना भुरग्यान म्हणलें डॅडी लिपस्टीक दी म्हणलें. हांवें फेविक्विक काण दिलें म्हणून. विचारलें कितें दिल्लें कितें. बापायन सांगलें खंय कसलो चेडो रे तुवें म्हजो. म्हज्या 30 वर्सांनी जायना तेलें काम तुवें 3 सेकंडान कर सोडलें न्ही साईबा. कितल्या वर्सान जावं ना. 30 वर्सां म्हज्या लागीं जावं ना. 3 सेकंडान तुवें कर सोडलें साईबा. आतां हांव हें आतां हात दवर नाका फेविक्विक हांव घेवन ना हांगा. तुमी हात दवर नाका तोंडाक. हांव काय फेविक्विक घेवन ना हांगा जेजू पवित्र आत्मा घेवन आसा. हो पवित्र आत्मा तो स्वीकार करताय जाल्यार कोणें फेविक्विक घालची गरज आसा की. एक पटी घोव बायल भुरगीं अशें उलोवन आसता जाता न्ही कुटुंबांत. हांवें आतां बायल आसलो, भुरगीं आसलो, कुटुंब आसलो, मनीस संवसारी मनीस म्हणून आसतात दाखले. उलयते आसतना घोव बायलेक उलयते आसतना जाता न्ही. उलयते एक पटी मोगान उलयतना तूं मेमे जावचें आसता. तूं मेमे जालें आनी घोवान म्हणलें खंय बायलेक एक अशें तोंड मारून पयशिले म्हाका सैरीक आयिल्ले. पयशिले म्हाका सैरीक आयिल्ले म्हणटाना बायलेन सांगलें खंय तुज्या हाणा बराब लागीं आसल्यार पूर्ण गोत्त आसा. लागीं आसल्यार हरेक लाग तुज्या हाण्या बराब गोत्त आसा. कोण तुका दिता. देखून तुका पयशिले सो दिजे पडले. हें वय गी न्ही सत न्ही गी. सगळी तुजी हिस्ट्री कळीत आसा. कोणी तुका चेडूं दितात गी. चेडो दितात गी. तुजी जीब 4 कोर लांब आसा तुका चेडूं दितात गी. चेडो दितात गी. म्हज्या कानांनी हांवें आयकलां म्हज्याच गांवांत एका भयणीन तिका धूव आसलें. सैरीक विचारली बाय तुमच्या धुवेक काजार करतात गी म्हणून. तिणें सांगलें म्हज्या मुखारच न्ही तिजो अहंकार पळय. म्हज्या धुवेक विचारता त्या चेड्याक दिवच्या बदलाक हांव गोमटी चिटून भायंत घालता म्हटलें तिणें धुवेक. म्हळ्यार ताका एक दिना म्हणून. कित्याक ताजी संवय तिका कळीत आसा. एक चेड्याची संवय कळीत आसल्या उपरांत आवय दिवंक तयार आसा गी ना. पूण तूं मागण्याचो रेतिरीचो भावार्थाचो देवाक वळखलो मनीस म्हणटाना तुका दिवंक तयार आसात गी नात. तुमी खुद उखलून दिवंक तयार आसात गी नात. पूण ते आयकतात गी. तुमी कोणाक दिवंक रेडी आसात ते आयकतात गी ना. पळया तशें आमच्या गांवांत थोडे तरणाटे आतां तांची पुरा संवय साल कळीत आसा. चेडूंत मेळूना. निमाणें एक गांव आसा केरळा आसा. केरळांत हांव चेडूं घेवन आयिल्लें. काजार जालें. आतां रगडे नात वय मू.
रगाळे इज्जी तिजी मळयाळी हाका समजाना आजी कोंकणी तिका समजाना यो गाळी दिल्यार ती हसता ताणे गाळी दिल्यार ओ हसता रगाळे इज्जी 10-15 वर्सां जाली डायवर्स ना कांय ना मोगान जिवन आसात तिणे उलयले हाका समजाना पाद्र्याप केदळा रे म्हणटा न्ही केप्पो दादलो आनी तशेंच तें आतां घुवन फिरोन मागीर हांगा येजे केरळाचें हाडचें गरज ना खंयचें हाडचें गरज ना तुजी साल बरी आसा तुजो स्वभाव बरो आसा आमी बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें आराधन करता तें सोबीत म्हणून करता गी न्हय तांची चरित्र सोबीत आसा तांचो स्वभाव सोबीत आसा देखून आमी आराधन करता ते पळोवंक सोबीत म्हणून आमी आराधन करिना आज तुजो चाल आनी तुजी स्वभाव पवित्र आत्मा पळय ते आसा हांगा कितें आसा कसो जियेताय ना दबाव में आओ ना प्रभाव में आओ आप अपने अच्छे स्वभाव में जियो जैसा आपका स्वभाव वो वैसा ही अगले पर गिरेगा प्रभाव म्हणटात तुजो स्वभाव बरो आसा अगला दुसरो आसा पळय तेजेरी बरो प्रभाव पडटलो तुजो स्वभाव सारको ना तर म्हाका आयकतालो तुमचो स्वभाव कसो जायत मागीर उलयतलो म्हजो स्वभाव सारको ना आयकताल्यांचो तुमचो स्वभाव कसो जायत हांवें उलोवचें हांगा हर एका उतरांत जिवीत आसा तें जिविताचें उतर हांव तुमकां जिवीत जोड दिता मोगळ भावा भयण्यानो म्हजो स्वभावच बरो ना हांव एक बापय हांव एक दादलो या घोव या हांव एक टिचर हांव एक मास्टर म्हजोच स्वभाव सारको ना म्हज्या सकयल आसलेंचेर कसलो प्रभाव पडटलो आज पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका हांगा येवंक रितीर करूंक आयकोन वचोंक न्हय दिवना तुका आनी म्हाका आयकता त्या सोम्या सारको जावंक दिला मोगळ भावा भयण्यानो त्या खातीर तुका आनी म्हाका दिला त्या खातीर तुका आनी म्हाका दिला मोगळ भावा भयण्यानो पळया एक मनशाचेर पवित्र आत्मा देवून येता एक मनीस पवित्र आत्म्यान भरता जाल्यार तो कितें घेवन येता पळया पवित्र आत्मा येताना कितें घेवन येता पळया आयजाया 11:2 आयकोवया आमी एक पवित्र आत्मा एकल्याचेर येता देंवता जाल्यार तो कितें कितें घेवन येता पळया येताना आयजाया 11:2 आस सर्वेस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्परच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो कितें बरं घेवन येता समजणी घेवन येता जाणवाय घेवन येता गिन्यान घेवन येता बूध घेवन येता देव भिरांत घेवन येता ओडोली फादर जेरीन सांगलें पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका देव भिरांत घेवन येता कितें घेवन येता आनी कांय हाडचें नाका देव भिरांत एक हाडली जाल्यार बाकी पुरो ताच्या फाटल्यान येता येता गी येना देव भिरांत एक हाडली जाल्यार पवित्र आत्म्यान मागीर सगळें आसा पळय तुमी आयकल्लें आतां पुरो येता देखून देव भिरांत लास्ट दवरला हांगा ती पयली तुका आनी म्हाका येवंक जाय ताच्या फाटल्यान समजणी जाणवाय गिन्यान बूध पदवी सकत सगळें येता आतां पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस ताची जिणी कशी आसता आमी पळोवया लुका सवंजेला वस्वरी 1:15 ओळ आमी आयकोवया लूक चॅप्टर 1:15 पवित्र आत्म्यान भरलेल्या मनशाची जिणी कशी आसता आमी पळोवया कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो वायन वा आमालाचे कसलेंच तो सेवसो ना आनी ताच्या आवयचे कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरो नासतलो इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक तो सर्वेस्परा तांच्या देवा थंय परतितलो एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो बापय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो आविदेयांक तो नितीवंताच्या वाटेक परतितलो अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परसा तो आयती करतलो हांगा पळया स्नान जातार जुवां विशयां तें उतार वयमू पवित्र आत्म्यान हांगा कितें पवित्र आत्म्यान भरो नासतलो म्हणून वयमू आतां हिंदी बायबलांत आमी वाचताना पवित्र आत्मा से परिपूर्ण म्हणून बरयलां थंय कितें म्हणून बरयलां आतां पवित्र आत्म्यान भरचें म्हणून हांगा बरयलां हिंदी बायबला प्रकार पवित्र आत्म्यान भरचें म्हळ्यार एक परिपूर्ण मनीस जावचें कितें जावचें एक परिपूर्ण मनीस म्हळ्यार देवाचें सारकें मोग आनी भिरांत भर न्हय देवाचें सारकें परिपूर्ण जावचें आमी ओडोली बाबा रिक्सानान आमकां सकाळीं काण दिलां आमच्या कोंकणी बायबलान कितें आसा देवाची सकत ह्या स्टेपान सक्तेन भरलो म्हण आसा वय मू आतां सक्तेन भरच्याचो अर्थ कितें म्हळ्यार तो देवाच्या आत्म्यान कितें जालो परिपूर्ण जालो आतां परिपूर्ण मनीस कसो आसता पळया कितले हांगा बरयलां पळया तो आमालाचें वा वायन पियान वायन आमाल पिवणें तो
पिवचो ना वायन तो आतां तुमी कितले आसा तांकां आमाल पिवणे पियेतली आमाल पिवणे तुमी पियेतात जाल्यार तुमचे थंय पवित्रत्व ना केन्नाय येना. आतां हांव ब्रँडी पियेना विस्की पियेना इल्लीशी बीर पियेता म्हण स्तिरियो सांगूंक पुरो बियर पियेल्यार तो हांगा पळया एक परिपूर्ण मनीस आत्म्यान भरलेलो मनीस आमालाच्या पियोवण्याक हात लायना मगळ बाबा भयण्यान. आनी उपरांत कितें बरयलां सबारांक तो कितें करतलो देवा थंय मागण्याक वचनाका रेतेरेक वचनाका म्हण एक पवित्र आत्म्यान भरलेलो आवय बापय हे दादलो ह्या स्त्री कोणायकी सांगानात पवित्र आत्म्यान भरलेल्याचो घुर्त मागण्याक वसा रेतेरेक वसा मिसाक वसा अशें देवाची वाट तो दाखयतलो. कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगलां पवित्र आत्मा तुका जेजू थंय हाडटा पवित्र आत्मा तुका देवाक महिमा दिवंक हाडटा पवित्र आत्मा तुका देवाच्या पांयां त्याला हाडटा आनी हाडची वाट दाखयता. कोणी तुमकां मागण्याक वचनाका रेतेरेक वचनाका वडोली पाद्र्याबान उल्लेख केलो आज रोस आसा रोसाक वच म्हणटा जाल्यार तो भाव या ती भयण पवित्र आत्म्यान बरोना म्हणची आवय जावं दी बापाय जावं दी कोणी जावं दी पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस तुका देवाची वाट चुकयना देवाच्या पांयां त्याला तो धाडटा. आनी मुखार कितें एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य तुमी पळयला वय मू ताजे सांगात 450 प्रवादी आसले वय मू सगळ्यांक जिवेशी मारले वय मू जाल्यार तो एकलो रावलो गिरावो ना. तेजी सामर्थ्य पळया ताजो स्वभाव पळया देवाक मानवचो बंद जाल्लें आराधन परत्यान ताणें स्टार्ट केलें देवाच्या आत्म्यान तो भरलो आनी कितले विरोधी आसले तांकां लगाड काडलें जीव काडलो परत सरस्वराची वेदी ताणें कितें केली तयार केली. एक पवित्र आत्म्यान भरलो मनीस परत सरस्वराची वेदी तयार करता तो मोडिना आराधनाक तो तयार करता तो बंद करिना. मात्र न्हय कितें म्हणटा बापायची आनी भुरग्याची काळजां कितें करतलो तो परत एक करतलो परत कितें करतलो कोण देवातान पयस गेल्यान आतां इविनवणी कित्याक सुरू केला तुमी जाणात गी तुमी आयकलां न्ही पाद्र्याबान सांगिल्लें जायतीं भाव भयणी आयलीं बाबा रिक्सानांनी सकाळीं उल्लेख केलो वय मू जायत्यांनी साक्ष दिली बावार्थाची साक्ष दिली हांव जियेता म्हणून जाल्यार ही संवसार आमकां पाळूंक सोडिना कांय व्हडना देव बक्षिता पूण तसल्यांक फाटी येवच्या खातीर ही विनवणी दवरला. परत ताणें बापायची भुरग्यांची काळजां कितें जायची एक जायची हें काम पवित्र आत्म्याचें हें आमचें काम न्हय पूण आमी मागयेत आमी उलो मारयेत. पवित्र आत्म्यान बरयलो मनीस ताजो बापाय कसो आसलो पळया लुकास एवंजेल वचोवर 1:6 आनी 7 आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 1:67 वाच. ताचो बापाय पवित्र आत्म्यान भरलो पळया तोय कितें करतो पवित्र आत्म्यान भरुल्लो आनी प्रवाद कर म्हणा लागलो. पळया पवित्र आत्मा से परिपूर्ण था म्हणटा हिंदी बायबलान परिपूर्ण मनीस परिपूर्ण आत्म्यान तो भरलेलो पुरा प्रवाद ताणें केल्ले की करूं ना. इस्रायलाच्या सवणदाराक हांव पळयतलो म्हणलें वय मू पळयलें पळोवना हातांत घेतलेंय घेवना ताज्या उपरांतच ताणें म्हणलें आतां जाल्यार सरस्वरा म्हाका वचोंक पळया न्ही गी जर तूं तुज्या तोंडांत उसारताय म्हज्या नातवाक पळयल्या शिवाय वचना म्हणून तूं खंडीत वचना कितें म्हणाजी सोम्या नातवाक पळोवनूच वेता आतां नातवाच्या काजार वरें रावचें प्लॅन करिना काय पाद्र्याबान सांगला न्ही की पयलो नातू मागीर कुंगार मागीर काजार मागीर आनी एक जल्माता तशें न्हय हांगा पळया ताजो असलो पवित्र परिपूर्ण मनीस गी भासवणें करतलो प्रवाद करतलो केल्ले प्रवाद तो जीव आसतना जारी जाले ही सकत तुका आनी म्हाका आनी पवित्र आत्मो तुजेर म्हजेर येताना आमी कितें जाता पळय एपेसकारांक बरयलें पत्र वाचवार 1:13 वाच एपेजियन चॅप्टर 1:13 वाच. उपरांत आमी हेर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडून आयिल्ली सुवार्ता आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेले वेळी बसवणेच्या उतरा सरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारिल्ल्यान पवित्र आत्मा आमचे वयर कितें करता मोर म्हणल्यार खंयच्याक म्हणटात मोर म्हणल्यार इंग्लिशान कितें म्हणटात सील सील मारतात वय मू. आतां एक कंपनीची वस्त आसा वय मू ती कंपनी ताका सील मारता वय मू ताजो मिनींग कितें अर्थ कितें ही हांवें तयार केल्ली वस्त ही म्हजी वस्त आनी ही वस्त पाड जाल्यार रेस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची हांगाच घेवन येया म्हणटा. पळया तुका आनी म्हाका कशी भासवणी पळया देवान तुका आनी म्हाका रचला त्या क्रिस्ताच्या बलिदानाचेर तूं विश्वास दवरतना तूं भावार्थ आपणायताय भावार्थ आपणायतना स्वामींचो जेजू क्रिस्त म्हणतो सत म्हणतना देव तुजेर कितें करता एक मोर मारता एक सील मारता तो म्हजो ती म्हजी
आनी ती सील अशी मारता तूं पाड जाल्यार मागीर जबाबदारी कोणाची? तुका समा करची, रिपेरी करची ताजी. ही म्हजी वस्त, म्हज्या कंपनीची वस्त, हें म्हजें ब्रँड, हें हांव समा करता आनी कोणाक कितें जायना. तर तुवें कोणा लागीं जी समा करूंक? बाबा विक्रमान सांगलें न्ही की तुमकां एसी जाय जी, ब्युटी पार्लराक गेल्यार एसी मेळटाय ना. एसी जाय जाल्यार खंय वचाची? एसीच्या शोरुमाक वचाची. फ्रीज जाय जाल्यार खंय वचाची? आतां म्हजी जबाबदारी कोणाची समा करची? ताजी. म्हाका पळोवची जबाबदारी कोणाची? एंड्रू मोजो म्हण सील मारलो जाल्यार म्हाका रेशन दिवचें कोणें? पेट्रोल दिवचो कोणें? पुरो ताचें काम. देव तुमी हांगा कोणाचेर म्हजो विश्वास ना. ताचेर म्हजो भरपूर विश्वास आसा. ताणें सील मारला जाल्यार तो पेट्रोल दितलो, तो तांदूळ दितलो, तो म्हज्या कुटामी राखतलो, म्हज्या भुरग्याकय राखतलो, सगळें म्हजें जिवीत तो राखतलो. मुखार आमी आयकुया कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वस्वर 3:16-22 आमी आयकुया. 3:16-22 वाच. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. कितें बरोवन आसा जी? क्रिस्ताचें उतर आमच्या काळजांनी बरोवन आसा जे. पळया क्रिस्ताचें आतां कितेंय तुका पवित्रत्व जाय, ताजें देणें जाय, ताजो स्वभाव जाय जाल्यार एकच वाट देवाचें उतर. हें तुवें आनी आयका जे, जाणा जाय जे, समजा जे, मात नाका बाळगून दवरी जे. त्या दाळा हें देवाचें उतर तुज्या म्हज्या काळजांत आसतना देवाक कितें मानूं आतां पळय तें पवित्रत्व तुजे लागीं म्हजे लागीं करयता. कितें करयता? कितें देवाक मानूं आतां मेसवा आतां पळया. सोम्याक कितें मानूं आतां तें सोदून काडूं शिका म्हणलां वय मू. आतां 22 कितें सोम्याक मानूं आतां तेंच पवित्रत्व आमच्या लागीं करयता. आतां मुखार आयकुया. खऱ्या जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर. तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्गां दिया. हें पुरा देवाक मानूं आतां की मानूं ना? गितां गावचें, गायनां गावचें, स्तुती करचें पुरा देवाक मानूं आतां. आमच्या लागीं कोण करयता हें पुरा? हें पुरा पवित्रत्व करयता आमच्या लागीं. उतरान जावं करनेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकळ सोम्या जेसूचे नांवीं करा. ताचे मारिफात देव बापाक अर्गां दिया. पतीनेनो तुमच्या पतींक तुमी खाल जाया. सोम्यातय तुमकां तें सहज जाल्लें. पळया पतीने कितें करीची? खाल जायची न्ही गी. आतां खाल जावचेचो अर्थ कितें? आतां ताणें सांगलें पूर आयकाचें म्हणून न्हय, हांव सरेस्पराच्या अधीन आसा म्हूण दाखोवचें तितलेंच. आतां पतीक खाल ताणें सांगलें पुरा बरें वायट आयकुचें त्या लेख न्ही. हांव कोणाच्या अधीन आसा? हांव सरेस्पराच्या अधीन आसा म्हूण दाखोवचें. तुमी पळया आतां आमी संवसारी संबंदांतच कोणी म्हणटा ना धरम बाप, धरम मा, धरम बाय, धरम बहन म्हणटा गे आमी ना, पूण धरम पत्नी म्हणटा गे म्हणना. पत्नीक एकल्याक मात्र आमी धरम म्हणटा आनी कोणायक आमी धरम म्हणून सांगना. अब्रामाक सरस्वरान सगळें सोड म्हणलें, पूण तुज्या पत्नीक सारा कितें कर? एक भोव वर्तें देवाचें योजन. स्त्रियांक कित्याक ताणें रचलें जाणान की देवाची संतत मुखार व्हरूंक ह्या संवसारांत. ह्या संवसारांत देवाच्या भुरग्यांची संतत वाडोवच्याक देवाच्या योजनांत स्त्रियांक ताणें भरतीकर रचलें. ह्या स्त्रियांक दादल्यान मान दिवंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी ह्या स्त्रियांनी दादल्यांक मान दितना हांव सरेस्पराच्या अधीन आसा म्हणून ती दाखयता तितलेंच. तुमीच आतां तुमी आसात. एक स्त्रीचो दादलो 25,000 सांबाळ आसा, पूण मस्त बायलेचो मोग करता, भुरग्यांचो मोग करता, कुटाम सांबाळता, जाय जाल्लें हाण दिता, सगळें बरें करता. ओके. आनी एक स्त्री आसा तिच्या दादल्याक 5 लाख रुपया सांबाळ आसा, पूण तो संजेर घरा येता, बायलेक मारता, भुरग्यांक मारता, मोग करिना, राग द्वेश न्ही गे. ती पतीन खंयच्या दादल्याचो चड मोग करता? चड सांबाळ आसल्याचे की उणें सांबाळ आसल्याचे? सांबाळ उणें आसात पूण स्वभाव बरो आसा. हर पत्नी को अपना पति का धन नहीं चाहिए, पति का अच्छा स्वभाव चाहिए. तुमका धन से प्यार की पति का स्वभाव से प्यार? नी की स्वभाव बरोबर दाल चावल जाल्यार जायत वय मू. स्वभाव अच्छा है तो दाल चावल भी अच्छा लगता है, स्वभाव अच्छा नहीं है तो 56 करोड़ रुपया भी कचरा लग जाता है वय मू. आणि मुखार वास. पतीनो तुमच्या पतीने सो मोग करा आणि तांकां कठीणायेन सलय नाका. पोती म्हळ्यार पयली आमची म्हजी व्हडली माय पोती दवरतली हांगा, ती पोती न्ही. मुखार वास.
भुरग्यानो सर संगतीनी तुमच्या वडिलांक खालसाया हे सोम्या खरेंच मानता पुरा पळयतात करयता मुखार बापयानो तुमच्या भुरग्यांक बेस्टेंस चिडाय नाका बापाय काय शिंगा येयला म्हण हांव बापाय म्हणून न्हय ताणें खालतें जायचें आणि ती बिजूड जावं कारण जाय नाकात गुलामानो तुमच्या संसारी धन्याक सर संगतीनी खालसाया बाबा रिक्षान सांगला हांगा तुमी दिंबेर पडून एक वार मागणें करता हे तुमी घरा करतात गी म्हणून खाली लोकांच्या देखीक आमी करचें जायत्या कंपनींनी हाज्या पयलीं पात्राबान सांगला भायल्या गांवचे पयशे उद्धार घालाक जायना पुरा चोरपणाचे पयशे काम केला ती बेश्टेन इदोन फोनार बायले लेगीत उलोवन बायले गाळी दिवन सांबाळ घेवचो तो बारकाच जाताय देखून मोकळा भाबडी देवा गरगान दिया देवा खोगलाप दिया पळयतात मग कित्याक दिला तुका आनी म्हाका सौम्या जेजू सारकें जावंक दिला आमचो स्वभाव आमची साल आमची उतरां आमची जिणी तो पळयतात मग बऱ्यान मांडून हाडून दी आनी जायत्यांक आशिर्वादा बेसाव आमच्या मुखांतर देव फाव करून मागया बापाचे पुताचे आनी पळयतात म्हजे नांवी आमेन.